पळया सो नेचर घेऊया ओके ओके येस गुड. मिश्रा पेडा म्हणटकीर सामकें नांव फामाद आनी जे सगळ्यांत गोडसाण आनी प्रत्येक लोकांची तोंडाक आनी काळजांक गोड दवरपी असो एक ब्रँड. आनीक आयज ह्या मडगांवच्या दामबाबाच्या पवित्र तळांत तांच्या नव्या आस्थापना हांगा ओपनिंग जाता आनी तातूंत भितर तांचे तिनूय भाव म्हळ्यार गिरीश शांबत, वेंकटेश नायक आनीक नागेंद्र पै हे तिनूय कजन ब्रदर एकठांय जावन तांणी ठरयलें की हो जो तांचो कॉन्सेप्ट आसा चार्ट्स तांकां भरपूर डिमांड आशिल्लो लोकांचो म्हणटकच ताणें ठरयलें की मडगांव भितर गेले 9 वर्सांत तांचें आस्थापन सुरू जालें सर 2017 आनी तुमच्या आशिर्वादान तांचें ओपनिंग जाल्लें आनी त्या निमतान सबंद गोंयभर तांचें नांव फामाद जालें आनीक आयज वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी ते काम करतात. आयज चार्ट्स तांचे हांगा सुरू जाता आनी त्या खातीर भिवेंतली वात पेटोवन आमी आयज ह्या सुवाळ्याक सुरू करतात. हांव रिक्वेस्ट करता की आमचे चीफ गेस्ट भुवनेश्वर विनोद कामत हांकां की ताणें भिवेंतली वात पेटोवन ह्या आस्थापनाचें उद्घाटन करचें अशें. आम्हाला तिघांय कडेन गिरीश बाब शानबाग आनी वेंकटेश नायक आनी नागेंद्र बाब पै हांणी ही शार सराच्या आंगार उडची. म्हटल्यार शानबाग पै नायक बी ह्यो फॅमिली पळया ह्यो अदरवायज असो सामक्यो हार्ड वर्कींग फॅमिली. ज्या भागांतल्यान ते येतात त्या तो भाग पळया तो एंटरप्रेनरशिपी भितर सदांच उमेद आसा. ते शक्यतो जॉबा फाटल्यान वचना. तांचे फॅमिली तांचे भुरगे ते शक्यतो स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपाचो प्रयत्न करतात आनी म्हणूनच तो थंयच्यान हांगा येवन हांगा हें दुकान घेवन दुकान सक्सेसफूल करून काडटा. ताणें पळयलें की गोंयांत बरो स्कोप आहा. हुबळीक एकलो तांगेलो हुबळी आसता म्हणजे हुबळी कडेन रिलेशन म्हणजे काका हुबळी आसता ताका लागून म्हणजे हुबळी खूब येवप वचप जाता. आनी हुबळी धारवाड मँगलोर उडपी ह्या सायडीचे जनरल पळय लोक आसतात ते हार्डवर्क करपाक नवे एंटरप्रेनरशिपाच्या अंडर नवो धंदो स्टार्ट करपाक सदांच मुखार रिस्क घेवपाक ते हुशार आसता. हांव केन्ना एकदां ताच्या दुकानाचेर आयलो तेन्ना म्हाका सांगिल्लें हे याद जाता आनी आतां ते दुसरे हातूंत ताणें पळयलां की चाट खावपाक यंग जनरेशन खूब वचत थंय चाट खावपाक वता. गाडो आसा जाल्यार गाड्याचेर वचपी. हांव एक जाणा आख्यान आमचे थंय एक गाडो आसा सेंट सेबेस्टियन चर्चाच्या सायडीक थंय रातचे गेले जाल्यार 8-9 गेले जाल्यार चाट खावपाक करची पडटा. गाड्यार वचून खावपी सुद्दां लोक म्हणजे चाट बरो जालो जाल्यार बरें जाता आनी हांगा ताणें आतां सारकें मॉडर्नायज केलां बऱ्या पद्दतीचो हें केला सिस्टमॅटीक केला हायजेनीक केला. ताका लागून आनी बसून खावपाक मेळटा तुका. म्हाका खात्री आसा की हांगा लोक येतले जंक्शनाचेर आसा सामकें केन्नाय गाडी घेवन गेलो जाल्यार थांबले आनी चाट घेतलो किंवा चाट घराचेर घेवन गेलो पॅक करून. हांव तांकां आज म्हज्यो शुभेच्छा दिता ह्या वेळाचेर आनी तांचो असोच उत्कर्श जावचो अशें दामबाबा कडेन मागता. कारण त्या दामबाबाच्या स्थळांत ते दुसरें आपलें आस्थापन उबें करता आनी पयलें आस्थापन ताचें बरें जालां. आतां दुसऱ्या आस्थापनाक गेल्या ते आनी हो डायरेक्ट खावपाचो वेवसाय आसा सारको. जर पॉप्युलर जालो जाल्यार तूं खंय पावपाक शकता. म्हणजे आनी थोड्या वेळार थोड्या दिसांनी तुका भायर सुद्दां तो रातचो चाट घाल्लो पळोवपाक मेळटलो तुका. कारण इतली गर्दी जाली जाल्यार भायर गजालां बिजालां घालून भायर चाट मागीर करून दिवपाची. लोक येता वता जाल्यार थांबून सुद्दां गाडयेचेर चाट खावपाक लागतले. हांव तांकां म्हणजे शुभेच्छा दिता आसतना दामबाबा कडेन मागता तांचेर आशिर्वाद दवरचो आनी तांचो धंद्याचो उत्कर्श आनी बरो जावचो. आम्ही ॲक्च्युली कसं की म्हळ्यार मिश्रा पेडांत येवन एक 15 वर्ष जाले येवन हुबळी भितर आमी फस्ट स्टार्ट केल्लें. कडेन आमी आमच्या एक मनेल की गोंया भितर बी एक करया म्हणून गेलो की गोंया भितर आमी तेन्ना एक पद आयिल्ले तेन्ना आमी आमचे सगळे लोकल कुलदेव आसा गोवा
सगळे लोकांले आमचे सारस्वत लोकांले ज्यो कम्युनिटी आसा तेंचे सगळे लोकांले कुलदेव आसा गोंया भितर आमी प्रती फावटी ज्यो गोंयांत आशिल्ले आमकां तितले बरे स्वीट्स थंय आमकां देवस्थाना व्हरचे जेव्हा कसं ते मेळनाशिल्लें तेन्ना आमी एक प्लॅन घाले की गोंयांत बी एक ऑलरेडी आमचे ओनरान एक शॉप आशिल्लें पणजे भितर ते आमकां दिसून येलें की आमी बी एक मडगांवांत एक घालया आमचे मेन आमचे कुलदेव बी दामबापालो जागो ते एक घाले म्हणून एक प्लॅन केला आमी 9 वर्स पडटे 2017 भितर आमी हेची गोमांतक विद्यानिकेतनान तो फर्स्ट शॉप घाले 2017 मार्च 1 तारखेला ताजे नंतर आमी थंय एक लिमिटेड चार्ट्स दवरले एक कितले 5 वेरायटी चार्ट्स म्हणत आशिल्ले आता कसं गेलं की म्हणजे लोकांना इतले डिमांड आहे की म्हणजे तुम्ही अनेक व्हरायटी चार्ट्स दिवका बाकी कडे तितले क्वालिटी पुरो प्रॉब्लम हायजेनिक ना तुम्ही स्वीटा भितर इतले क्वालिटी येता तुम्ही चाटा भितर बी एक ट्राय करा म्हणून त्यांची आमची एक प्रेरणा जाले आणि आमगेले सगळे कस्टमराले एक सपोर्टिंग आणि देवाल आशीर्वादान आणि आमगे कसं नाही आमचे मालकाडे म्हणले आमचे एक ना बापायची सारा आसाची आमकां केन्ना बी हाणे आयले केन्ना 2017 सुमार आमकां एक बरें एक सपोर्टिंग मेळ्ळें उठा आमगेले म्युनिसिपालिटीतून जावं नावे कस्टमर आले सगळे लोक आले त्याचे तुलनेन आमकां की आमी एक आनी एक शॉप घाले म्हणले एक प्लॅन आयले म्हगेलें नांव नागेंद्र पै आय एम एक पार्टनर मिश्रापेटाचे बिग मिश्रापेटा मडगांवचे एक पार्टनर आमी एक कितले 9 years बॅक हांगा एक बरें एक एम दवरून मडगांव लोकांक बरें बरें स्वीट दिवका म्हणजे ते एक एम आशिल्लें आमगेलें की आमगेले ऑलरेडी आमी 2012 हुबळी भितर स्टार्ट केल्ले ताजे नंतर आमकां की एक ऑफर येयली की पणजी भितर ऑलरेडी एक आमचे आउटलेट आशिल्ले आमकां आमची बिग मिश्रापेटा ओनराच्यान एक ऑफर येयली की तुमी मडगांवांत घालाचे म्हणून घेवन आमी तशीच त्याची एक एमान हांगा खंय सांगा मडगांवांत घाल का म्हणून आमी एक 9 years पयले स्टार्ट केले हांगा तर मडगांव गोंयकारांक सगळे बरे रिस्पॉन्स मेळ्ळे आमकां आनी आमगेले मेन म्हळ्यार आमकां दामबापान आमच्यो मडगांवचे ज्यो ग्रामदेव आसा आनी आमचे कुलदेव बी हय त्या रामनाथ दामोदर आमकां बरें एक सपोर्टींग बी केलें आनी गोंयकारांक बी बरें सपोर्टान आमी आतां 9 वर्स पर्यंत बरें एक बेस्ट क्वॉलिटी सर्वीस दिता आयले आमकां कस्टमराले हें आशिल्लें कसं की म्हळ्यार बाकी दुकानांत पुरो तुमगेले हुबळीत पुरो चार्ट्स पुरो बरें मेळटा तुमी हांगा चार्ट्साचे तितले हें ना खाली 2-3 वेरायटी मात्र आसाचे म्हळ्यार ते एक डिमांड जालें देखून आमी म्हगेले आनी 2 लोक पार्टनर म्हळ्यार आमगेले कझिन ब्रदर तांणी बी सांगलें की अड्डा बाबा तूं मुखार सर आमी ज्यो बरें एक क्वॉलिटी दिवया कस्टमराक आनी बरें एक सर्वीस करया म्हणून एक तांणी हें केलें कसं की म्हळ्यार आमी एक 3 लोक बसून एक ठरयलें की आमी ज्या चार्ट्सांत वेरायटी ऑफ चार्ट्स की हांगा खंय म्हळ्यार मडगांवांत खंय मेळना त्या टायप चार्ट्स दिवका म्हणून एक एम धर न्हू एक बरें एक एमान आमी आतां न्यू शॉप एक ओपनिंग करता आसाची हांत बी तुमी आतां 9 वर्स पर्यंत आमकां कितलें सपोर्टींग दिली की तशी तुमी सपोर्टींग आमकां दिता म्हणून आमी आशा भवन आसाची आनी आमगेले 14 तारीख ऑलरेडी ओपन जाता हाजी 4 वरांचेर तुमी येवन आमगेले चार्ट्साचे पुरो तुमी टेस्ट करता आमी फर्स्ट दीस आमी सगळे लोकांक एक टेस्टिंगा खातीर एक फ्री सॅम्पल दवरल्या एक 1 वीक नंतर आमगेले मोर दॅन एक 40 to 50 आयटम चार्ट वेरायटी आमी दुकानांत इंट्रोड्यूस करचे प्लॅनिंग आसा मिश्रापेटांत एक्चुअली कसं की म्हळ्यार आमचें स्टार्टींग आशिल्लें पेडा काजू कतली ताजे नंतर तुमगेले मिल्क स्वीट्स आशिल्ले ताजे नंतर आमी अपग्रेड करून कसं की म्हळ्यार बेंगाली स्वीट आयले ताजे नंतर कसं की म्हळ्यार तुमगेले ब्रेड सेक्शन बेकरी सेक्शन खाली एक 40 to 50 चार्ट्स आयटम मेळटाले ताजे आनी हांगा मुखार आमचे आयस्क्रीम ताजे नंतर तुमगेले ज्यूस आसा पुरो वेरायटी हे करता म्हणून आमची प्लॅन आसा Raksha Bandhan is here and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis from traditional threads to fancy designs for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.